लेवीशास्त्राच्या पुस्तकावेले वाचप. आवेसवर 3. कोणूय आपल्या गोरवांतली एकटा राची भेट करूंक सोदता जाल्यार ते जनावर कसलेंच खत नासतना एक बैल वो गाय जावंक जाय. तो मनीस ओम बोलयेचे तकलेर आपलो हात दवरतलो आनी सर्वेस्पराच्या तंबूच्या दाराशी ती मारतलो. आरोनाचे रितीचे याज्ञीक तिचे रगत वेदीच्या चारूय वाटांनी शिवरायतले आनी जनावराचे हे कुडके सर्वेस्पराक भेटयतले. पोटांतली सगळी चरब, मूठपारयो आनी तांची चरब आनी काळजा फिगडाचो बरो तो कुडको हे सगळे याज्ञीक वेदीर उलपायतलो. हे भेटेचो परमळ सर्वेस्पराक मानता. मेंढऱ्या बोकडी हे भेटेक हाडीत जाल्यार पुरुष वो स्त्री जावं येत, पूण ताका कसलेंच खत आसूंक फावना. मेंढऱ्यांतले जाल्यार भेटयता तो जनावरांचेर आपलो हात दवरतलो आनी तंबूच्या फुड्यांत ते मारतलो. याज्ञीक ताचे रगत वेदीच्या चारूय वाटांनी शिवरायतलो आनी सर्वेस्पराक ताचे हे कुडके सगळी चरब शेपडी कोण्याच्या हाडाशी पर्यान कातरून पोटांतली सगळी चरब, चरबे सयत दोनूय मूठपारयो आनी काळजा फिगडाचो बरो तो कुडको भेटयतले. सर्वेस्पराक भेटयल्ल्या उलपायल्ल्या बलिदानाचो दमदमीत परमळ कसो याज्ञीक हे सगळे कुडके वेदीचेर उलपायतले. ताचे दान एक बोकडी जाल्यार तो ती सर्वेस्परा मुखार भेटयतलो. तो बोलयेचे तकलेर आपले हात दवरतलो आनी जमातीच्या तंबू मुखार ती जिवेशी मारतलो आनी आरोनाची पिळगा तिचे रगत वेदी संभोवती शिपडायतलो. सर्वेस्पराक भेटयल्ल्या उलपायलोल्या बलिदानाचे तो हें भेटयतलो. पोटांतली सगळी चरब, दोनूय मूठपारयो आनी तांची चरब, पेंगटाची चरब, काळजा फिगडाक आनी मूठपारयाक आसलोली चरब. सेवेक आसता तो याज्ञीक ते सगळे वेदीर उलपायतलो आनी ते सर्वेस्पराक मानता तसले खाण जावन आसतले. सगळी चरब सर्वेस्पराची. इस्रायल भावार्थान चरब जावं रगत खावचें न्हय. हो कायदो सर्व इस्रायल पर्जेन सदांकाल सांबाळूंक जाय.